लोकल काउंसिल के चेयरपर्सन हमारे आदरणीय भाई साहब दामोदर शिरोडकर जी, तालियों के साथ इनका हम स्वागत करते हुए इनके साथ इनके सहयोगी काउंसिलर हमारे राजू भाई जो कई सालों से हमारे मिशन के साथ भी जुड़े हुए हैं। तो आज ये महात्मा दामोदर शिरोडकर जी जिनको हमने यहाँ पर विशेष रूप साथ संगत जी प्यार से बोलिए। साथ संगत जी समस्त निरंकारी मंडळ हे पुरे गोव्यापुरते पुरे विश्वाक हे भरलेले आसा आणि जे आता नमूद केले की ब्लड डोनेशन कॅम्प आमचे ग्रीनीज बुका लिहिले गेले की ब्लड डोनेशन सगळ्यांच्या निरंकारी मिशनाचे चड मेळटा। आम्ही गोंयांत सुद्दां वर्सात 3 फावटी करतात, 4-4 म्हयन्यांनी एकदां। कित्याक डॉक्टरान आमकां मेडिकल कॉलेजान आदेशीत असो दिलो की आमकां एक बरोबर दवरपा मेळना, तेन्ना आमी 3 फावटी दितात। त्याच प्रमाणे खंय तुफान जालें, खंय प्लॉट येयलो, थिंगा सुद्दां आमचे सेवादल महात्मा वयतात आनी थिंगा सेवा करतात। जशें काणकोण पळयल्लें आमी, जेन्ना प्लॉट येयला तेन्ना आमी गोंयच्यान कमी म्हणल्यार 50 लोक कितल्योश्यो गाडयो घेवन प्रत्येक प्लॉटार वचून थिंगा वचून भोंवन येयलें। आमी स्वता हातीन सफाई करून तेंची घरां दिल्ली, तेमकां तांदूळ दिले, साकर रेशन बी दिलें निरंकारी मिशनान। आमी पयशे हे कडेन करून कोणाडेन घेवन न्ही, आमी स्वता पयशे हे कडेन करून दिल्ले। अशे काही प्रकारे आमी निरंकारी मिशन हे समाजाची सेवा करता। जेन केन प्रकारे समाज आपलें घर सुंदर दवरता इतरांचें घर सुंदर दवरची होच प्रयास सगळ्यांचो आसा। सद्गुरू निरंकारी सुदिक्षा माताजी समस्त विश्वाची सद्गुरू आसा, तेज्या अधीन रावन आमी हे प्रत्येक कार्य करतात। आमच्या गोवान 9 ब्रँचीस आसात, त्या शिवाय चिपळूण झोनाच्या अंडर आमी आसात आनी तेजे नंतर आमचो सेंटराच्या अंडर आमी आसात। आमचे 9 जे आसात वास्को, मडगांव, पणजी, म्हापसा, फोंडा, सावड्डा, पेडणे अशे 9 ब्रँचीस आमचे प्रत्येक मुखी आसात। त्या मुखी सोंपयल्ले आसात जे काम आनी सत्संग जे आसात तेजे अंडर सगळे जातात। जो निरंकारी मिशना बद्दल आमी सामाजीक कांय घेयना, फक्त देव आनी निराकार जो सद्गुरू हेजे भितर आमी सांगतात, प्रवचन करतात की देव खंय आसा खंय आनी तो कसो आसा हेजें आमी प्रवचन समस्त विश्वाक आमी दितात। त्या प्रमाणे जे आमचे मडगांवचे पंचायती चेअरपर्सन इथपर्यंत पावले, म्युन्सिपाल्टीचे, त्याच प्रमाणे त्याचो मेंबर राजू तोय पावलो आनी समस्त आमी येयल्या बद्दल तुमी आशिर्वाद दिलो। तो आशिर्वाद सुद्दां आमच्या जिवनात आमी समर्पित करण्याचो प्रयत्न करून माझ्या शब्दाक विराम दिता। साथ संगती प्यार से बोलिए। निरंकारी मिशन रजिस्टर्ड दिल्ली गोवा सेक्टराच्या वतीन आयज हो आमचो गोवा क्रिकेट निरंकारी जो टुर्नामेंट आहा तो आयज ह्या सुवातेर चालू आसा। सद्गुरू माता सुदिक्षाजी महाराजांची ही असीम कृपा आमकां लाभलेली आसा की आमच्या ल्हान भुरग्यां पासून आमचे तरणाटे आनी तेच भशेन आमचे बुजुर्ग या सगळ्यांच्या सहभागान हे आयचे 2 दीस 3 आनी 4 असो हो सुंदर टुर्नामेंटाचो माहोल ह्या सुवातेर आमकां पळोवपाक मेळटा। खूब उमेद दिसता की आमच्या मदीं आयज आमकां शुभेच्छा दिवपाक आमचे मडगांव म्युन्सिपाल्टीचे चेअरपर्सन आमचे भाई दामू शिरोडकर, आमचे काउन्सिलर राजू भाई हे आमच्या मदीं पावल्ले आसा आनी बाकीचे मानेस्त जांकां आमी हे इन्विटेशन दिल्लें आसा येणाऱ्या वेळा भितर आयच्या दिसा भितर फाल्यांचो दीस आसा ते आमकां विजीट दिवन हांगासर आमच्या भुरग्यांक तेंचे ब्लेसिंग्स मेळटले, ते आमकां मोटिवेट करतले। पण सांगांचें इतलें दिसता की संत निरंकारी मिशन हे आज पुरे संवसारभर ज्या जाग्याचेर आध्यात्मीक प्रचार करता, स्पिरिच्युअलिटी आमी सगळ्या पर्यंत पावयता आसतना समाजातल्या अनेक अशा घटकां पर्यंत अनेक उपक्रम आमी राबयता आनी ते उपक्रम राबयता आसतना खंयचीच जात पात, धर्म, पंथ, प्रांत अशे खंयचोच भेदाभेद न करता आसतना सगळेच आमी एका ईश्वराचे आसा ही सद्गुरूंची शिकवण घेवन हे कार्य चल्लेलें आसा। आनी ह्या कार्याक खाशेलो असो साथ जो मेळटा तो म्हटल्यार आमचे व्हॉलंटियर्स जांकां आमी संत निरंकारी सेवादल म्हणटा। ह्या सेवादलच्या माध्यमांतल्यान हे सगळे आमचे एक्टिविटीज बरे भशेन आमी पार पडटा
आयज सुद्दां हो सुवाळो पार पाडपाक आमच्या ऑल गोंयचे जे 9 आमचे ब्रांचीस आसा तेतूंतल्या सगळ्या युवा भुरग्यांनी सेवा दलांनी आपलो बरो असो सपोर्ट करून हांगासर आयज जो आमचो क्रावड आसा ऑलमोस्ट 200 हांगासर आमी पावल्ले आसा आनी फाल्यां आमचो हो प्रोग्राम चलतलो. सद्गुरू माताजे कडेन हीच प्रार्थना की जसो जसो तुजो आदेश उपदेश आमकां येता की ज्या जाग्याचेर भक्ती मार्गांतल्यान हें जीवन कशें सुंदर जातलें हो जो एक मंत्र आमकां दिल्लो आसा त्या मंत्रा बरोबरच आमचें जीवन समाजांतल्या बाकी सामाजीक कार्या भितर आमचो सहभाग मागीर ते ब्लड डोनेशन आसूं मागीर ते क्लिनर्स ड्रायव्ह आसूं मागीर ते वॉटर बॉडीज क्लिनींग आसूं मागीर तो हेल्थ कॅम्प आसूं अनेक अशे आनी हेच खातीर आयज संत निरंकारी मिशनाची पुराय भारत देशांत सुद्दां आयज तोखणाय केली जाता. भारत देशाचें खाशेलें अशें मंत्रालय जे प्रोजेक्ट अमृत म्हणून आयज संत निरंकारी मिशना कडेन तेंच्यांनी हो प्रोजेक्ट दिल्लो आसा आनी तेतूनसून आमी अनेको वर्सां आतां 3 वर्सां जाल्लीं आसा की आमी अनेक वॉटर बॉडीज क्लिनींग करता. तेच भशेन जे झाडां रोवपाची ती सुद्दां कार्य आयज सद्गुरूच्या आशिर्वादान आमचें जाता. अनेक अशा जाग्याचेर ज्या महाराष्ट्रा सारक्या अशा भागांत ज्या जाग्यार पाण्याची पूर्ण गैरसोय आहा थंय सुद्दां बांदारे बांदून आयज संत निरंकारी मिशन तांकां पाणयाची सोय करून दिता. एकंदरीत संत निरंकारी मिशन स्वताय आपूण आनंदान सगळ्या आपल्या भक्तांक ज्या जाग्यार जगपाची संदी दिता थंय समाजांतल्या बारीकांतल्यान बारीकाच्या उद्धारासाठी सुद्दां हें बरे भशेन कार्य करता आनी त्याच्या भितर आमकां सद्गुरूंचो जो आशिर्वाद आसा त्याच्या खातीरच हें कार्य बरे भशेन संपन्न जाता. तेन्ना परत एकदां ह्या कार्याक ह्या माचयेर आसलेले आमचे सगळे जे ब्रांच मुखी आसा सगळे येयल्ले आसा. डॉक्टर कुणालजी आसा, भानदासजी आसा, ओम प्रकाशजी आसा आनी ह्याच्या भितर खाशेले अशे ह्या कार्या भितर आमचे बाबल नायक आमचे चव्हाण महात्मा हेंच्यांनी आपले चड योगदान दिवन हो कार्यक्रम बरो संपूर्णपणे सफल करपाक आनी आमचे जे बी इन्वायटीस आसा तेंच्या पर्यंत पावोवन हो आमचो मॅसेज तांकां कन्वे करून तांकां सुद्दां तेंच्यांनी हांगा आपयल्ले आसा. तेन्ना सगळ्यांक दास मडगांव ब्रांच मुखी ह्या नात्यान सगळ्यांक वेलकम करता आसतना सगळ्यां खातीर देवा कडेन हेंचें बरें जीवन जें आसा हे ज्या क्षेत्रांत वावरता तेंच्या क्षेत्रांत तांकां आणखी यश मेळचें. येणाऱ्या दिवसांत तेंच्या कडल्यान आणखी भरपूर अशें समाजाचें बरें कार्य जावन तेंच्या परिवाराकय बरें आरोग्य मेळचें, तेंचेंय कल्याण जावचें, सगळ्या संवसाराचें कल्याण जावचें अशें म्हाज्या सद्गुरू कडेन मागणें करून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. प्रेम धन निरंकारी संस्था म्हाका दिसता ही संस्था अख्ख्या गोंयभर पसरले कडेन आसा. अत्यंत म्हत्वाची संस्था. ह्या संस्थेचें काम अख्खें गोंयभर मोठ्या प्रमाणान चलता आमी कितले वर्सां पळयतात. खंयचेच संस्थे भितर अशें घडना की जी संस्था चलयता आसतनाच इतर सगळ्या गोश्टी भितर हात घालता. हांवें तांचे कितले वर्सां पळयलां ते ब्लड डोनेशन कॅम्प करतात, सभा घेतात, ते बाकीचे हे वेगळे करतात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आपलें आरोग्य बरें उरचें आनी आरोग्य बरें उरतलें जाल्यार तुवें खंय इल्लो एक्सरसायज करची पडटा, वॉकिंग करपाक. त्या दृश्टिकोनांतल्यान तांच्यांनी हो क्रिकेट टुर्नामेंट ऑर्गनायज केला. हातूंत भितरल्यान एक अशें प्रमाण निर्माण जाता की सगळे तांचे निरंकारी वांगडी एकठ्यान येवप आनी ह्या स्पोर्ट्साचे आनंद घेवप, आंग हालोवप, कोण बॉलिंग घालता, कोण बॅटिंग करता, कोण फिल्डिंग करता. अत्यंत म्हत्वाचो निर्णय म्हाका जाल्यार दिसता तांचे कारण भक्ती करता आसतना निरंकारी स्वस्थ तरेतना क्रिकेट टुर्नामेंट ऑर्गनायज करप आनी सगळ्यांक एक स्पोर्ट्सा भितर एक इनवॉल्व करप हें अत्यंत म्हत्वाचें. हांव म्हज्या कावन्सिलाच्या वतीन मडगांवच्या वतीन निरंकारी संस्थेक तांकां हांव शुभेच्छा व्यक्त करतां. आमचो तेंको तांकां सदांच आसतलो अशें जाहीरय करतां. आनीक तांचे सगळे संस्थेचे टीम जे कोण तांचे आदरणीय जे गुरू आसात तांकांय हांव परबी जे आतां सद्या काम करतात तांकांय हांव परबी आवडटा. कारण आतांच कोणे तरी अनावन्समेंट करतालो की खंय तरी ब्लड कॅम्प डोनेशन कॅम्प आसा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी करता आसतना बाकीच्याय गोश्टी आमीय तशेंच करता. म्युन्सिपालिटींग राजकारण न करता एडमिनिस्ट्रेशन सगळ्यो गोश्टींनी जेन्ना स्पोर्ट्स म्हणूये, महिला दिन म्हणूये, बाकीची इतर गोश्टी म्हणूये तशें करता. तशेंच हें अत्यंत म्हत्वाचें. नाल्यार थोडे कशे आसतात, थोडे असोसिएशन, थोडे NGOs अशे आसतात की एकच काम घेवन बसतात, एक तर दुसऱ्याचेर क्रिटिसिजम करपाचें, दुसऱ्याचेर वायट उलोवपाचें. पूण ही जी संस्था निरंकारी संस्था
सगळे तांच्या वांगडे डेडिकेटेड आहात. हांव आतांच माचयेर बुचकणून पळयता आसतना ल्हानांतलो ल्हान भुरगो व्हडांतलो व्हड तांचो वांगडी एकामेकाक पांयां पडटालो आनी आशिर्वाद घेता. फिल्डार बसून वतना पळयलें की एकमेकाक पांयां पडून तांचे आशिर्वाद घेवप ही निरंकारी धन निरंकारी सकयली तांची एक शिकवण. ही शिकवण त्या तांच्या संस्थेक वयर व्हरता अशें म्हाका जाल्यार दिसता. हांव तांकां परत एकदां परबी आंवडयता आनी देव बरें करूं. Has been taken. Additional single has been added to the total. Zermika is going to face the next ball. Next ball. Zermika is ready to face the next ball. Score was